हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. कशी आहे तुम्ही सगळीं? असंच म्हणता तुम सगळीं बरी आहे म्हूण आमी बी बरी आहे. आयज न्हू हांव तुमकां करपाक दाखयत न्हू ग्रीन बीफ वीथ बटाटे घालून कितको करता तेश कोन्न हांव तुमकां करपाक दाखयता. गोवन स्टायल पयलीं लोक कितको करतालो न्हू ते भाशेन न्हू हांव तुमकां तें न्हू करपाक दाखयता. कित्याक आतां हेटी बी येवपा आहा न्हू, सो हेटी बी लोक बी कोताय दिसतले, सो तेका लागून हांव तुमकां तें ग्रीन बीफ करपाक दाखयता. आनी न्हू हांवें न्हू बीफ घेयला न्हू बिफा न्हू थोडेशी न्हू हांवें तांकां न्हू बीफ हें कोत्ता न्हू तांकां हांवें थोडीशी आड घालपा लायली. सो केन्ना न्हू तुमी बीफ घेता न्हू थोडी न्हू आड घालपा लाय बिफा, बरो टेस्ट येता बिफा. ओके, आतां आमी चलया कुजना. सो हांवें चोयला बीफ, हांव न्हू बीफ न्हू ग्रीन करपा दाखयता तुमकां. आनी ताका न्हू हांव न्हू मॅरिनेट कोता. थोडेशें सॉल्ट घाता, मीठ घाता थोडेशें, आनी एक हाफ हें घाता, लिंबू घाता. असो एक लिंबू घाता ना, एक लिंबू का एकू घायला लिंब्या दाप एकूच, हाफ लिंब्या दाप घायला. आनी एक हेचो गुड्डी भर न्हू येदी शिनाक उडयता. ओके, तें मिक्स कोता बरें. आनी हांव मिक्स, सो आतां हें बरें न्हू मिक्स केलां. आतां हांव कितें कोत्ता हें न्हू सायडीन दवरता आनी तेजो न्हू तुका हांव मसालो दाखयता बिफाचो. आनी न्हू केन्ना न्हू तुमी बीफ घेताय तेदो न्हू तेंका न्हू थोडी न्हू अशें करून बिफा न्हू केन्ना न्हू अशें करून हाड उडोवपा जाय, कित्याक हाड उडयली न्ही बीफ बरें लागोता खावपाक. ओके, आतां न्हू हांव तुमकां तेजो मसालो दाखयता. सो हांव मसाल्या घेतलें, कोथमीर घेतलें ग्रीन तें हाडी प्लेट हेचें जितें मिरसांग घेतलें, आनी लसूण घेतलें, आनी आलें, आनी येदेशें जिरें, आनी तिक्की कालापुरा, आनी मिरयां कोण, आनी येदीशी न्हू आमसाण घेतलें. ओके, आमसाण आनी तेका लागून लिंबू न्ही हाफ घायला, आनी गुड्डी बरी इनार घायला, कित्याक आमसाण येतो न्हू मसाल्याक. आनी केन्ना न्हू ग्रीन मसाला टिकता न्हू केन्ना आमसाण घालें, टेस्ट डिफरंट येता. आनी हांव तितून हळदी घातलें, म्हळ्यार हळदी न्हू मसाल्याक घातलें, कित्याक हिंग मागीर तो बशी लागता तुमकां खबर आहा. सो आतां हांव मसालो न्हू हांव सगळो ग्रायंड कोता आनी मागीर तुमकां दाखयता कितें करपा तें. मिक्सरान घाता आमसाण, कालापुरा, तिखी, मिरयां कोण, मिरयां, आनी जिरें घाता, लसूण भरपूर, लसूण मातसो बेजू घालें, लसूण आनी आलें, आनी हे जितें मिरसांग, आनी असो हल्दी पावडर. ओके, आतां हो मसालो न्हू सगळो हाडटा. हांव पयलीं कितें करता हाडटा हो चाव न्हू हाडटलें, कित्याक न्हू मिक्सरान आमगे जार न्हू दाखलें आहा. आनी ही कोथमीर न्हू हांव मागीर सेपरेट हाडटलें, कित्याक हो बाराबर घायल्यार न्हू मिक्सर घुंवपाना. सो तेका लागून हांवें हें हाडटा पयलीं आनी मागीर हें घाता. ओके, चल मागीर तुमकां दाखयता. सो फ्रेंड्स, आतां आमगेलो जालो ग्रीन मसाला रेडी. आतां हांव तो कितें करता जाणा तो सायडीन दवरता, आनी न्हू हें बीफ घेता, आनी बिफा न्हू तो हांव न्हू लायता आख्खो, हितून घालता हांव सगळो. मसालो घालता हितून, आनी हें न्हू तेका न्हू हांव मॅरिनेट करून हांवें एक ऑदर न्हू दवरतलें, आनी मागीर हांव तें रांदून घेतलें. आतां करपाना, मातशें करून दवरतलें. सो आतां हांवें हो न्हू मसालो न्हू लायन न्हू हांव न्हू धांपून दवरतलें एक ऑदर सुमार, कित्याक तो मसालो न्हू बरो लागतलो. आतां तुमच्यान जाता जाल्यार न्हू जिंजर गार्लीक पेस्टूय लायन दवरपा जाता, आनी हो सेपरेट मसालो तुमी मागीर तोंडां घालपा जाता. ओके, हांटून
म्हळ्यार हांव कितें करता, हांव लायन मातशें दवरता मातशें बरो टेस्ट बरो येता. ओके. आनी मिक्सरान उरलो आहा न्हू तितून हांव येदेशें उदक घातलें आनी मागीर न्हू हांव हें मिक्सरान उदक घातलें आनी हांव न्हू हें होणां घातलेलो न्हू तें उदक मागीर थोडेंशें तें मांस घातलेलो हांव तें तितून घातलें. ओके. सो आतां हांव हें पळय बंद करून दवरता. तेजें जालें मांस हांवें तें मॅरिनेट करपा दवरलो तें आनी तें हें जालें चोय उदक सुटोलां बरें तेजें. आतां हांव कितें करता न्हू होणां न्हू चोय दाखयता तुमकां राव सायडीन. हें 5 कांदे घेयले, कांदे हांवें सगळे कट केले आनी न्हू हांवें 2 टोमाट घेयले आनी कढीपत्ता घेयला. आतां हांव कितें करता जाणा कुकर गरम करून दवरलो आहा सो तितून हांव तेल घालता आनी होणां मारता. ओके. दाखयता तुमकां. आनी न्हू हांवें चोय न्हू बटाट घेयले. हांवें बटाट न्हू हें केलें न्हय तेजें न्हू स्कीन काडलो ना कित्याक पयलीं तेंपा लोक स्कीन बी काडनासलो न्हू सो हांव मांस न्हू तेशें कोन्न करता. पयलीं लोक कितें करून करतालो ते भाशेन चोय स्कीन बी दवरल्या तेशी म्हळ्यार हांवें बरें साफ केलें आं. तुमी बी बरें दुया कित्याक माथ्या आसत तांकां स्कीन बरी साफ करपा जाय. अशें करून मोट्या क्युब्स करपाचें. मुगे बटाट मातशें बारीक आहलो तें सो हांवें अशें करून केलें. कुकर मुगे जालो गरम. आतां हांव तितून घालता येदेशें तेल आनी हांव तितून घालता आतां कांदो फोण्ण मारपाक. आतां कांदो मोबायल मातशें पयस न्हू मोबायल कांदो घाललो आनी हांव आतां तितून कढीपत्ता घालतलें आनी कांदो मातशें गोल्डन ब्रावन जालें म्हणटकीर मागीर हांव घालतलें तितून टोमाट. आतां घालतना मागीर घालता. सॉफ्ट आतां हांव तितून घालता टोमाट घालता टोमाट ना सॉफ्ट जालें म्हणटकच मागीर हांव घालतलें बीफ. जालें रेडी. आतां हांव तितून घालता बीफ. सॉरी सगळें तो मसालो इल्लो उरलो न्हू लागलो कडेन सो तेच्या हांवें उदक घातलां येदेशें आनी हांव उदक बी कांय घालपा ना. सो हितून हांवें उदक घायलां येदेशें चड घायना कित्याक तो मसालो लागलो आसलो तो घायला कित्याक हेजें न्हू उदक सुट्टलें जायतें. आनी हांवें न्हू स्लो गॅस केल्या. आतां हांव स्लो गॅसीचेर न्हू 7 सिटी दिता तेका. 4 सिटी हेका लागोन जातले कित्याक ते बटाट्या लागोन आनी हांव हे 3 सिटी दिता तें बिफा लागोन दितलें. ओके. आतां मागीर तेजें तें शिजतलें पळय सद्या हांवें बेश्ट मारता. आजून पासून हांवें बटाट घायले नाय. बटाट समज पयलें घायले जाल्यार मॅश जातलें सो बटाट पयलें घायना काय बटाट मागीर घालें. बटाट घालें आनी सेपरेट मागीर आनी 4 सिटी दिलें. ओके. कुकर बंद करून स्लो गॅसीचेर दवरला हें सारकी स्लो गॅसीचेर आनी हांव मागीर न्हू मागीर ओपन करतलें. 3 सिटी मारतलें आनी हांव ओपन करतलें आनी मागीर तितून मागीर बटाट घातलेलो मागीर 4 सिटी मारतलें. ओके. हेचो कुकर ओपन केलो. हेचो 3 सिटयांचें न्हू मात शिजोलें सारकें. आतां हांव न्हू तितून न्हू बटाट घालता आनी बटाटे हांव न्हू 4 सिटी मारता कित्याक न्हू बटाट मातशें शिजपा जाय न्हू मोव आसता हें जातलें मोव जावपा जाय न्हू बटाटे सो तेका लागून आतां हांव कितें करता बटाट घालता. सो आतां हांवें घालता बटाटे ओके. खात पासून घालपाची आं खात काडपा न्हू. आनी हितून हांव मिक्स करता. हांव न्हू बंद करून दवरतलें आनी न्हू फास्ट कुकर फास्ट मारता जाल्यार 4 सिटी मारपाची आनी स्लो सिटी मारता जाल्यार एकू मारल्यार पुरो बटाट शिजतलें. ओके. आतां हांव कितें करतलें फास्ट गॅस 2 सिटी मारतलें 4 कळना कित्याक मुगे मांस बी शिजोलें.
नाजाल्यार स्लो गॅसीचे 2 तुम सिटी समज 4 मारले न्हू बटाट्यांचे जाल्यार बटाट पेज जातले आं. फास्ट दवन मारे कांय घालून असो हांव एक घातोय एक मॅगी घातलें चल लास्ट मॅगी घाता मातशें आनी आतां कुकर बंद कर फास्ट गॅसीचे दवरता म्हणजे गॅस फास्ट करता ओके बंद कर तेंचें मुगेलें ग्रीन बीफ जालें रेडी विथ बटाटे आनी अशें करें घरा कडेन ट्राय करें तें जालां आनी हांवें उदक बी कांय घायल ना तुमी चोयलां न्हू उदक बी कांय घायल ना तें सो उदक आपुणूच सुटलां सगळें आतां तुमकां जाय जाल्यार ग्रेवी तुमी दाट करपा जाता मातशें आनी आमगे समज तुमचें चॅनल लायक जाता जाल्यार लायक करें शेअर करें आनी सबस्क्रायब करें एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.